पयल्या सुवातेर म्हाका दिसता हांवें कारापूरच्या लोकांक सलाम करपाची गरज. आमी केडशीसून शाश्टींसून तुमच्या आदाराक आयल्यात. आज तुमकां फाल्यां आमकां वी नेवर नो. सो आमी एकवटान हें झूज झगडपाची गरज. आनी आमचो तेंको आमचो सहकार सदांच तुमच्या बरोबर आसतलो. आमी तुमकां पळयताले 120 दीस जाले, 4 म्हयने प्रोसेस नाशिल्लो सरकार. म्हाका दिसता हो TCP मिनिस्टर कोणी हाल्ला काय हे दूख हे कोश्टी लोक तुमी आमी तुमकां पळयला. कोश्टी स्थानीक लोक जे आपले पोट मारून हे हांगा रोवन आपले दीस काडटाले आनी आतां आशेक लागून हे सगळे विक्रेक दवरलेले आसा. तुमीच हे सरकाराक तुमीच हे आमदारांक निवडून हाडिल्ले आनी कित्याक हाडिल्ले? तुमच्यो गरजो हो गांव सांबाळपाक, तुमी कितें सांगता तें आयकपाक. पूण आयज सरकार उलटें करता. लोडा कितें सांगता तो, भुटानी कितें सांगता तो, दिल्लीकार कितें सांगता ते तांचे आयकपाक तुमी निवडून दिवप आनी तांचे आयकप. सो हांव कितें म्हणटा, आयज थोडेच दीस आसात आमकां इंडिपेंडन्स डे म्हूण येतलो. 15 तारीख ऑगस्टाची 15 तारीख इज द इंडिपेंडन्स डे. म्हाका दिसता एक सुटका बरीच आदी आमकां मेवली आदल्यांनी दिल्ली. इट्स हाय टायम इंडिपेंडन्स डे. वी हॅव टू आस्क फॉर अनदर इंडिपेंडन्स डे. 15 तारीख येता म्हणल्यार आनी ती इंडिपेंडन्स डे येता म्हणल्यार म्हाका दिसता हे TCP मिनिस्टरान हे तुमचे MLAन हे मागणे आयकपाक जाय. जरी तर येतो ते 15 तारीख मेरेन ही आमकां इंडिपेंडन्स डे मेळा, हे तरी लोडा हे तरी स्क्रॅप करिना जाल्यार हांव म्हणटा आख्या गोंयभर म्हजी एक मेसेज, बिफोर 15 ऑगस्ट हे तूं स्क्रॅप करूंक सोदिना आमचो राणे साद जाल्यार म्हाका दिसता तुवें रिजायन दिवपाक जाय. यू हॅव टू रिजायन. जाल्यारूच आमकां सुटका मेवतली. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार तुमी पळयला आज आमच्या भुरग्यांचेर पासून अत्याचार जाता. यूथ मुखार सरला, युवा मुखार सरला. आज युवाकडे पासून हे पळोवपाक जायना. आनी युवाक पासून तुमी पळयला जंतर मंतर कशा भाशेन लाठीचार्ज, टेर गॅस तांचेर उपयोग केल्लो आसा. आमी आमच्या भुरग्यांचेर आज मेरेन एक बोट लावंक ना. पूण सरकार लाठीचार्ज करता. कित्याक? फॉर वॉट? कित्याक लागून लाठीचार्ज? तेमी शेतां पुरयल्यात, शेतां विकल्यात आमच्या भुरग्यांनी. तांणी दोंगर कापून असल्या लोडाक दिल्यात. आमच्या भुरग्यांनी कितें म्हणून वायट केले तांचेर लाठीचार्ज करपाक? म्हाका दिसता ही युवा आतां आनी तांकां सोडची ना. इट इज हाय टायम. युवा भायर सोडल्या जाल्यार म्हाका दिसता हो सरकार दे हॅव टू गो. आतां 2-4-5 म्हयने उरल्यात. तुमी चिंतून वोट मारात. तुमीच्या सरकाराक आमीच्या सरकाराक हाडिल्लो कितें बरें करतलो काय म्हणून. बट तेंचे कान ते भोयरे जायना. तांकां दिश्टी पडटात फकत ते प्रसाद घेवन हांव नको वे दे वील गो. आनी इतलो प्रसाद घेवन ते कितें करतले? फकत हो गोंयकारांचो शिराप गेलतले. निमणे एकूच सांगता, आज आमी सगळे हांगा आयल्यात, केळशीकार जावं लागशिल्ल्या पयसुल्या तुमच्या आदाराक. हे झूज फाटी घेयनाकात. आज आमी आयल्या, फाल्यां आनी कोण येतलो. वी वील नेवर गिव अप. ह्या लोडाक भायर मारल्या शिवाय आमी हे झूज सोडची न्हय. जाण एकल्यान एक उगडास तोऱ्यात, जाण एकल्यान आपलो वाडो तरी तर सांबाळीत, आपली विलेज तरी सांबाळीत, ऑटोमॅटिकली आमच्यानी हे गोंय साल्वार करूंक जाता. तुमी तुमचो वाडो सांबाळून भायर सरल्यात आनी हे घट धरात. देव तुमच्या बरोबर आसा. ही देवी तुमच्या बरोबर आसा. आमच्या फादरान जाय तो उलो मारलो आमकां. जे मेरेन हो फादर आमच्या विलेजींत आयला ते मेरेन आमकां एक उर्बा आयला. आमच्या विलेजींत जायते जाता बारीक मोठे. आतां हो फादर आयला तेन्नासून मातशे थंडाई जाल्या, भियेल्यात. सो मागता हें झूज सोडी नाकात. हें झूज आमी मुखार व्हरया. आनी देव आमच्या बरोबर आसा आनी गोंयकार आमच्या बरोबर आसा. आनी दीस येतलो हे राणेक हे लोडा स्क्रॅप करूंक पडटलेच. इतलेच हांव सांगता. देव बरोबर.
नाका लोधा प्रोजेक्ट आमका नाका